गोंयचो विशय जो आसा तो खरेंच सिरियस इशू. कांय लोकांक तो ड्राय वाटूंक शकता, पूण आमकां दिसता ते भशेन इट इज रियली अ सिरियस इशू. गोंयच्या फुडाराचेर ताचो परिणाम जातलो. ज्या भशेन हें चल्लां तें जर फुडें गेलें जाल्यार आमी आयकलां की जेन्ना एक शीप म्हणल्यार बोट डिस्ट्रेसान येता किंवा अवियाव जो एविएशना भितर प्लेन डिस्ट्रेस जाता, म्हणजे कितें तरी प्रॉब्लेम जाता तेन्ना सिग्नल दिता तो पायलट किंवा तो कॅप्टन सिग्नल दिता. हें सगळ्यांक खबर आसा. मेडे मेडे म्हणटा तो. मेडे म्हणल्यार सामकी इमर्जन्सी, म्हणजे लायफ एंड डेथ सिट्युएशन. सो जाता तितली ताका मदत जावपाक जाय, हेल्प मेळपाक जाय म्हणून तशें दिता. मागीर कोण SOS म्हणटा ताका. आनीक एक भशेन सिग्नल आसा पेन पेन म्हणटा. पेन पेन म्हणल्यार इट्स अ लेसर ग्रेविटी सिग्नल, की आमी डिस्ट्रेसान आसा पण तरी सांबाळूंक शकता आतां पर्यंत. तो हांव आज हें पेन पेन सिग्नल दिता आनी कित्याक लागून सांगता तें तुमकां सांगता पळय फुडें. राहुल गांधी काँग्रेसचे फुडारी, ताणी एक इंडियन एक्सप्रेसाचेर वो लेख बरयलो 7 तारखेर. इंडियन एक्सप्रेसाचेर द आयडियाज पेज म्हणटा तेजेर ताणें म्हणलें मॅच फिक्सिंग महाराष्ट्रा. तातूंत एक म्हत्वाचें म्हणल्यार ताणें कितें म्हणलां पळय की इन्फ्लेशन ऑफ वोटर रोल्स. आतां तो म्हणटा की इन्फ्लेट द वोटर रोल विथ फेक वोटर्स. ओके. महाराष्ट्रान कितें घडलें? महाराष्ट्रान ताणें उल्लेख केला की ताणें आपली रिसर्च करून एक आव्हान दिलां इलेक्शन कमिशनाक, आनी ताचेर हांवूय चिंतून पडलो की आमी चिंतताले अशें भासाभास करताले गोंयान कितें जाता तें. आतां हालींच आमी एका निवेदन दिल्लें इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया. आनी कित्याक दिल्लें की आमी पळयलें की ही एक ऑर्डर अचानक एक ऑर्डर आयली. अचानक हाजेर हांव उलयलां पयलो की ऑफिस ऑफ द डेप्युटी कलेक्टर तो इलेक्ट्रोल रेजिस्ट्रेशन ऑफिसर पणजेचो एक उदाहरण घेतलें आमी. हेजेर एक स्टडी करया म्हणून. ही ऑर्डर कसली आसा की अप्रुवल ऑफ द कलेक्टर हू इज द डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर इज हियरबाय कन्वेड टू अपॉइंट 28 BLOs इन पणजी असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी. टोटल कितले BLOs आसा? 30. 30तले 28 न्यू अपॉइंटीज आशिल्ले. तांकां कितें जालां तें तेजेर ह्या ऑर्डरीन कांय उल्लेख ना. जे आसा पळय तांचें कांय ना. ही ऑर्डर आमकां विचित्रच लागली आनी आमी इलेक्शन कमिशनाक एक लेटर बरयली. इलेक्शन कमिशनाक बरयली 12 तारखेर, 12 मे. डिटेल बरयली अशें अशें जालां म्हणून. आनी ही तुमची पॉलिसी कितें आसा? 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा गोंया भितर, जाल्यार पणजेच अशें कित्याक रिप्लेसमेंट आनी आसा तांकां कित्याक अशें म्हणजे रिलीव करपाचें बी कांय ना. ही लेटर बरयल्या उपरांत आमकां एक रिप्लाय असो आयलो की 14/5. हे पळय क्रोनॉलॉजी पळया. 12 तारखेर आमी लेटर बरयली इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक आनी ताणें हांगा धाडलें तांकां इलेक्शन ऑफिसान हांगा आलतीन. आनी ताणें एक डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर म्हणजे कलेक्टराक कळयलें बाबा अशें अशें कंप्लेन आयिल्ली आसा, ताजेर तुमचे कमेंट्स दी म्हणून. ताजी एक कॉपी म्हाका आयल्या, आमकां आयल्या. आनी तातूंत म्हटलां की आय एम डायरेक्टेड टू एनक्लोज हियर विथ अ कॉपी ऑफ द कंप्लेंट रिसिव्ड वायड सो अँड सो फ्रॉम श्री एल्विस सिटीजन्स फॉर डेमोक्रेसी ऑन द सब्जेक्ट अँड सबमिट युअर रिप्लाय विदिन 7 days. आता हें म्हत्वाचें. सबमिट युअर रिप्लाय विदिन 7 days. ओके. सो 12-14 उपरांत आमी आनीक एक लेटर दिली 22 तारखेर. ओके. 22 तारखेर आमी त्या इलेक्शन ऑफिसान विजीट मारली. आलतीन पळय तो बसता चीफ इलेक्शन ऑफिसर आनी ताचो एडिशनल चीफ इलेक्शन ऑफिसर जे बसतात तांकां आमी भेट दिली आनी तांकां कळयलें. ते म्हणपाक लागले आतांच धाडल्या न्हू, आतांच कलेक्टराक आमी रिप्लाय मागला न्हू, मातशें रावया. तर बरें रावया जाल्यार रावया. मागीर कितें जालें आमी ताका कळयलें की आनीक एक डेव्हलपमेंट जाला. कांय न्यूज पेपरांचेर आमी बातमी पळयली की हे 28 जे अपॉयंट केल्या 30 भितर तातूंतले कांय पणजी MLAचे मनीस आसा अशें मिडिया म्हणटा. तातूंत कांय नांवां दिल्लीं आसात. तितूंतलीं नांवां आमी ते इलेक्शन कमिशनाक परत धाडलीं की कोण केक खावयता MLA, कोण ताचो आनी कोण आसलो, तें सगळें घालून ह्या लेटरा प्रमाणे आमी इलेक्शन कमिशनाक परते बरयलें. ताजे उपरांत
आनीक एक आमकां 28 मेक एक रिप्लाय आयलो, रिमायंडर 1. आतां हो कोणाक कॉपी आमकां येता, तो कोणाक घालता रिमायंडर? कलेक्टराक, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसराक घालता रिमायंडर. अरे तुका पयलीं आमी बरयल्ले, अजून तुवें रिप्लाय धाडूंक ना, सो आमी तुका परत बाबा पुता मातशें धाड. सो ते धाडले उपरांत आतां आनीक एक लेटर येता पळय. इलेक्शन कमिशन तांकां सांगता कितें जालां मातशें आमकां कळय. आनी म्हाका एक इलेक्शन कमिशन म्हणटा युअर कंप्लेंट हॅज बीन नोटेड. म्हाका दिल्लीच्यान येता आनी मागीर परतो बरयता इलेक्शन आल्तीन ऑफिसांतल्यान, तो परतो बरयता डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसराक, मास ट्रान्सफर्स ऑफ BLO इन 11 पणजी कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो हे इतले बरोवन हे 29 मेक परतो बरयता तो की आमी 2 रेफरन्स जी इलेक्शन कमिशनान केले तेजे दोनीचेरूय आमकां कंप्लेनचे काय ना, नो रिप्लाय. उपरांत आतां आमी पावले 9 जून. ही 9 जुनाची लेटर व्हेरी इंटरेस्टिंग. हे पयलींचे 3 लेटरांचे उल्लेख करून मास ट्रान्सफर्स ऑफ BLO इन पणजी कॉन्स्टिट्युएन्सी लेटर 1, 2, 3 आनी वो रिमायंडर 2. आतां हे कित्याक सांगचें पडटा? आल्तीन ते हांगा सकयल पणजे 3 लेटरी येता आनी 3 फावटी ते 3 लेटरांचो रिमायंडर येता, तरी हेजेर सादे गोश्टीचेर कांय एक्शन जायना. आतां म्हाका कित्याक सांगपाक जाय? हांव म्हणटा की BLOक तुमी न्यू रिप्लेस केला तेजेर म्हजो कांय विरोध ना, आमचो कसलोच विरोध ना. 2 कित्याक सोडले ताजेर मातशें आमकां क्लॅरिफिकेशन जाय. तिसांतले 2 कित्याक सोडले फाटी आनी 28 रिप्लेस केले. ते 28 रिप्लेस केल्यात तितून भितर डेली वेजर्स सुद्दां आसा. डेली वेजर्स म्हणजे डेली कामाक येवपी कोण कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले लोक, तांकां सुद्दां बूथ लेवल ऑफिसर म्हणून हांगा ह्या ऑर्डरीन आसा. सो दीस इज समथींग कन्फ्युजींग, म्हणून आमकां क्लॅरिफिकेशन जाय. आमी अजून ताचेर ते खरें केलां सारकें केलां तेजेर कांय म्हणिना, पूण बाकीच्या 39 कॉन्स्टिट्युएन्सीचो म्हणजे कितें आसा आतां? बाकी 39 कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी कितें करूंक सोदता? ह्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन कित्याक जालें? इवन द इलेक्शन कमिशन इज सरप्रायज, पूण ते आतां रावल्या. हांगाच्यान कितें तरी रिप्लाय येतलो म्हणून. रिप्लाय केन्ना येता तो पळोवया. सो हितून कितें जाता आतां? हितून एक सिरियस गोश्ट म्हणटा ती, हें दिसता ते भशेन इट इज अ केस ऑफ मॅनिप्युलेशन ऑफ वोटर रोल. आनी राहुल गांधीन जें म्हटलां हांगा महाराष्ट्रा भितर ऑलमोस्ट 76 lakhs वोटर्स एड जाले बिटवीन पार्लमेंट इलेक्शन टू दीस इलेक्शन. जेन्ना 5 इलेक्शन बंद जालें थंय तेन्ना वोटर टर्नआउट आशिल्लो 58.22. फायनल टर्नआउट ताणें त्या दिसाक डिक्लेअर करूंक ना, दुसऱ्या दिसाक डिक्लेअर केलो. अँड दॅट वोटर टर्नआउट इन्क्रीज बाय नियरली 8%. 8% वोटर टर्नआउट इन्क्रीज जालो. सो आमकां कितें सांगपाक जाय? आमी EVMचेर बोवाळ घालता, मे बी लोकांक डावट आसा कितलोय वोट मारलो जाल्यार तो इलेक्ट्रॉनीक आनी कोणाक पावोंक शकता म्हणटा. पूण ग्रेटर डेंजर आज गोंयान भितर आमी फेस करपाचें आसा तें म्हणल्यार वोटर रोल इन्फ्लेशन. संख्या वाडोवपाची. आतां कोणाक घालून ती संख्या वाडटा? आमचे कडेन कांय नांवां पावल्लीं आसा, हांव ती आतां आसा, पूण तितून भितर बरीचशीं नेपाली नांवां आसा, तितून भितर बरीचशीं कन्नडिगा नांवां आसा. नांवां वयल्यान कळटा मोरलेस की वो इज फ्रॉम कर्नाटका, ही इज फ्रॉम आंध्रा, ही इज फ्रॉम सेवरल अदर प्लेसीस. पूण एक बरें सांगपाक जाय की थोडे लोक जागृत आसात आनी जागृत आसल्या कारणान कांय लोकांनी ऑब्जेक्शनां घेवन 7 नांवां डिलीट करून घेतल्या. दोन नेपाली आसा हितून, ही डिलीट करून घेतल्या, जबरदस्ती करून डिलीट करून घेतल्या. सो म्हजो मेसेज कितें? आज ही एक टेस्ट केस म्हणून आमी पणजेची घेतल्या आनी बरीचशीं नांवां येता. कशी जाता ही? हेंचे कडेन खूब 100 फ्लॅटां आसा. हांगा थंय अशी स्प्रेड आउट जाल्लीं फ्लॅटां आसा, बिराडां आसा. सो ताजेर ते एक NOC दिता. एक जस्ट मोडस ऑपरंडी सांगता लोकांक, गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय, कित्याक तुमचे प्रत्येकाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हें अशें घडटा आसता. सो हे NOC दिता आनी वोटर हे एड करून घेता, रेजिस्टर करून घेता. पणजेची एक
एक गोष्ट अशी आसा की जो मिनिस्टर आसा पणजे MLA आसा तो मिनिस्टर आसा. इलेक्शनाचें काम जें आसा तें वेगळें, तातूंत सरकार पडना आनी हांव खंयच्याच पार्टयेक असो हें म्हणना, पूण सरकाराक लागना इलेक्शनाचें काम. ऑफिसर मे डुप्लिकेट द वर्क, म्हणजे कितें म्हणटा ताका डबल चार्ज. एक तो ताजें स्वताचें काम करचें करून ही इज रिस्पॉन्सिबल टू द इलेक्शन कमिशन. पूण एट द सेम टायम हे जे ऑफिसर आसा, हे जे लोवर लेवल ऑफिशियल्स आसा, तांचेर दबाव येता ह्या हितूंतल्यान सिद्ध जाता. कित्याक आज पर्यंत 3 रिमांयडर इलेक्शन कमिशन धाडून सुद्दां कलेक्टर ताका परतो रिप्लाय करिना, ना म्हणून ताचेर कितें उजवाड घालिना. सो द पॉसिबिलिटी इज व्हेरी हाय की जितले पळय NOC दिवन वोटर रजिस्टर करतले तेन्ना असो इम्बॅलन्स जातलो की गोंयकाराच्या वोटराक म्हाका दिसता हांव एक अदमास काडटालो 25% सुद्दां व्हॅल्यू उरचो ना. फुडलें आतां 27 इलेक्शन येता म्हणसर 100% जर एक व्हॅल्यू आसलो एका वोटाक, तो लोकल मनशाच्या वोटाक फक्त 25%चेर पावतलो. बाकीचो 75% जो व्हॅल्यू आसा तो अशें ऍड करून ते भरून काडटले. दीस इज अ रियल पॉसिबिलिटी. ह्या फुडलें इलेक्शन कशें रिगींग जातलें तें. कित्याक आतां जेन्ना तांकां दिसता की तांचेर द हीट इज इन्क्रिजींग, एंटी इनकम्बन्सी वाडटा, तेन्ना दुसरो कितें तरी मार्ग काडपाचे ते तयारीन आसा. आनी ही एक स्टडी पळयली जाल्यार इट इज अ रियल डेंजर टू डेमोक्रेसीज फॉर डेमोक्रेसी. सगळ्या प्रत्येक गोंयकाराक उलो मारता की तुमच्या ज्या ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी रावतात त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी पयलें तुमचेंच नांव आसा जाल्यार पळोवया. आतां तें सोंपें आसा. यू कॅन जस्ट आतां जे तुमचे भुरगे सगळे कंप्युटर सेवी आसा, तुमचें नांव आसा जाल्यार पळोवया. कितें जालां फाटीं प्रदीप म्हणटालो, आतां अशी परिस्थिती जाल्यार जशें कोणाक ब्लड प्रेशर आसा तो मॉनिटर पळय करता डेली बेजीस किंवा 2-2 दिसांनी, तशें तुमचें नांव इलेक्ट्रोल रोलाचेर आसा काय ना तें मॉनिटर करपाची वेळ आयिल्ली आसा. एनी मोमेंट इट कॅन गेट डिलीटेड फॉर नो रिजन. कित्याक ही जी मशिनरी आसा ती सामकी भितरल्यान वीक करीत आयिल्ले आसा ते. सो दॅट इज द डेंजर. सेकंडली, इलेक्ट्रोल रोल तुमकां आतां लायव्ह मेळटा हेजेर इंटरनेटाचेर. तुमच्या शेजाऱ्याक अनयुज्युअल जी नांवां जर ऍड जाल्लीं आसत जाल्यार तुमी ऑब्जेक्शन घेवपाची ड्युटी तुमची. ह्या प्रत्येक गोंयकाराची आज ड्युटी. नाजाल्यार असो हॅपी गो लकी म्हणून तुमी लास्टाक वोटिंगाक वयतले, तुमचेंच नांव मेळचें ना आनी भलतेच तुमकां वोटिंग करून येतले आनी तुमकां पळोवन हांसतले. हो इम्बॅलन्स जायना जावपाक ही आमी मॅसेज दिवपाक हो ल्हानसो प्रेस कॉन्फरन्स आज आपयला. सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा, प्रदीपाकूय थँक्यू म्हणटा. आनी तुमचे कांय प्रश्न आसा जाल्यार तुमी विचारता. Booth level officers, aren't they appointed by the state election commission? Booth level officers are appointed by the officer of the rank of deputy collector, who is electoral registration officer, ERO म्हणटा ताका. ताज्या अंडर एक AERO आसता, मामलादार रँक. सो हे दोगी मेळून बूथ लेवल ऑफिसर्स अपॉइंट करता. आतां पर्यंत म्हाका खंयच मेळोंक ना कितें पॉलिसी आसा ती फॉर रिप्लेसमेंट ऑफ BLOs. पणजे पळय कितें जालां, इट्स अ अनयुज्युअल सिट्युएशन which raises suspicion. Until today, Election Commission has not clarified our doubt why and under what circumstances only in the case of Panaji 28 out of 30 BLOs have been posted without saying anything about the existing BLOs. See, ह्या आनी कन्फ्युजन वाडटा. हांगा 30 BLO आसा ऑलरेडी. आतां तांकां रिप्लेस केल्या काय तांकां रिलीव करपाचे तें आमकां कांय मेळना. आतां परिस्थिती सद्याक आज कितें आसा ती म्हाका खबर ना. बट आय एम जस्ट टेकिंग इट एज अ टेस्ट केस. आनी म्हणून आज इलेक्शन कमिशना कडेन आमी वचून सुद्दां आमकां ताचेर क्लॅरिफिकेशन मेळना.